1000 पुलीस शिरगांवां तैनात केल्यात म्हणून शिरगांव लयराई आईच्या जात्रे खातीर। आता 1000 पुलीस जर थंय तैनात केल्ले जाल्यार हे मिसमॅनेजमेंट कशें जालें हो एक प्रश्न चिन्ह। आता कोण म्हणटा दोरयेक घुस्पोटान लोक पडलो आनी मागीर चेंगराचेंगरी जाली, कोण म्हणटा शॉक येयलो आनी तेच्या उपरांत मागीर चेंगराचेंगरी जाली, हे आमी सगळे अंडरस्टँड करपाक शकता। पूण म्हाका एक सांगा, दोरी घालीसर तुमचे कडेन बॅरिकेडींग करपाची सुविधा ना? तुम्ही जेन्ना प्रोटेस्ट आसता तेन्ना बॅरिकेडींग बीन तुमचे बरे पद्दतीन आसता मरे सगळे कडेन, कितें रे? आनी तेन्ना तुमी दाणे तोणके घेवन सगळे लायनीन उबे आसता, मागीर ते 1000 पुलीस त्या टायमाचेर खंय आसलेले त्या टायमाचेर? आता सेकंड प्रश्न हांव कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टराक विचारपाक सोदतां, जेन्ना येदी मोठी जात्रा शिरगांवची लयराई आईची जी जात्रा आहा न्हू ती सगळ्यान व्हडली जात्रा आमच्या गोंयची जात्रा, आनी ही लास्ट जात्रा, हेच्या फाटल्यान मागीर आनी जात्रा ना, कितें? सो वाळपय, सत्तरी, बिचोले, सांकळे, म्हापशां, पेडण्या हे जे सगळे जे एरियांतले जे लोक आहा, हे कॉन्स्टिट्युन्सी आहा, हे सगळे चडान चड लोक जात्रेक वयता आनी धोंडांची संख्या चड आसता। हेचेर विचार करून सरकारान प्लॅन कितें केल्लो? कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, SP, DYSP, DIG कितें हे जे सगळे लोक आहात व्हडल्या व्हडल्या पोस्टांचेर जेंकां प्लॅनिंग करपाक बसयल्या आनी जेंकां आमचे गोंय राखपाक बसयल्या, तेंच्यांनी हे जात्रे खातीर प्लॅन कितें केल्लो आनी अशें कशें जालें? आनी जर प्लॅन केल्लो न्हू जाल्यार शिरगांव जी नॅरो वाट सारकी, जे जाग्याचेर थंय स्टॉलां नाका आसलेली ते स्टॉलांक थंयसर घालपाक चान्स कित्याक दिलो? जी स्टॉलां नाका आसली थंयसर